तुका धरलो का रे? पंचनामा घालता लोकल जाय आज सकाळीच जो एक इश्यू दुर्दैवी आमच्याकडे हयसर घडलो धारगळी गांवांत ह्या स्पॉटाचेर हे खूब दुर्दैवी जाला कित्याक एक 17 वर्साचो भुरगो वृषभ शेटये रावता धारगळी तेजें गांव खरो म्हणजे वजरी म्हणजे पेडणेकारूच जो कॉलेजीक वचपाक येयल्लो तेचेर कोणी तरी एक ज्वालाग्रही कितें तरी पदार्थ उडयलो जेणे करून ताका बरोच म्हणजे बरेच पर्संटेज तेजे हे जाले इंजुरी जालेली आसा ही इंजुरी जाली आता कशी जाली कितें जालें हें सोदपाक जर खरी गरज आसा पहिली गोष्ट म्हणजे CCTV कॅमेरा ह्या हायवेचेर स्पेशली कोलवा ते संपूर्ण हायवेचेर इवन जे जंक्शन आसा ते ट्राफिक सिग्नल आसा थंयसर सुद्दां एक सिग्नल थंयसर एक CCTVची सोय ना खरें म्हणजे हांव आयज सांगूंक सोदतां हे जर CCTV कॅमेरे जर हे सगळे रोडाचेर आसलेले जाल्यार तो गुन्हेगार लगेच ताका पुलीस आपल्या पोझिशनान घेतले असले आणि लोकांक एक सेफ जातले असले लोकांक आता भय तयार झाला कारण लोकांनी भायर सरप काय न सरप आयज धारगळची दुर्दशा इतली झालेली आसा कारण धारगळ गांव असलो तो आता खंयच्या शहरीकरणा कडेन आता फुडें सरलेलो आहा हयसर जशे लोकल आसा तेचे अशे डबल लोक मॅक्झिमम आता लेबर म्हणा बाकी कामगार जाला सो म्हाजी एक मागणी आसा आमच्या CMA कडेन कित्याक ह्या धारगळ गांवांत कितें फुडें कितें वायट घटना घडचे न्ही म्हणून पहिली गोष्ट म्हणजे सगळ्यात CCTV कॅमेरा कंपल्सरी धारगळ आणि धारगळच्या सराउंडिंग एरियेक घालचेच कारण हयसर 24 तास माणसां फिरत आसा आमी फिरतो कारण जॉब एअरपोर्टाचेर असतात त्याच्यामुळे ड्युटी प्रमाणे वयचे पडटा आसतले सो ही गरज आसा आणि हे CCTV अशेंच आसूंक जाय की रात्रीचे सुद्दां ती विजन आसूंक जाय ह्या हिशोबान घालचे जेणे करून आमी जे असे पेडण्यातले लोक जे धारगळचे लोक बिंदास फिरू शकतले भायर कित्याक रात्रीची भुरगीं भायर सरतात लेडीज भायर सरतात कितें तरी वायट घटना फुडें घडची न्ही ह्या दृश्टीन सरकारान हे करपाची खूपच गरज आसा आयज पुलीस खरें म्हणजे पुलीस आपले काम करतात आसतले पण त्याचो सुद्धा जास्तीत जास्त वावर सगळ्या धारगळ आणि आमच्या पेडण्याच्या भितर कॉन्स्टिट्युशन आसचो मॅक्झिमम जेणे करून एक भायल्यांक म्हणजे कोणते असे वाईट कृत्य करण्यात ताका भय निर्माण जातलो अशें म्हाका दिसता आणि हेचेर सगळ्याचेर आमच्या CMAन लक्ष घालून हे त्वरीत कर आयज आमदार आमचो पेडण्यान आसा काय ना हो प्रश्न चिन्ह आसा आमकां खंय तो दिसना आमकां कसली कामां करतना नजरेक येयना जर तो खंय दिसत जाल्यार आमी गेल्या उपरांत जे फाटोफाट आसता हे आमच्या नजरेक येयलेले आसा सो म्हाका त्याच्या बद्दल आता उलोवन काय फायदो ना त्याच्यासाठी CMA आपली जास्त म्हाका खबर आहा CM ऑलरेडी खूप बिझी आसा पण त्यात टायम काढून आमच्या धारगळीचेर आणि पेडण्याचेर लक्ष दिवचे आणि बरेच प्रॉब्लेम जे आमच्याकडे आसात ते दूर करचे येस थँक्यू अर्जुन टायरांचे मुख्यमंत्र्यांनी याचे लक्ष घालचे आणि जाता तितले बघे हे त्याचो सुगाव लावचोच आणि तसोच आमकां जी कृती आसा ती CCTV मार्फत आणि पुलीस गस्ताच्या मार्फत दिवची
आता सध्या कायदो सुव्यवस्था बिघडली अशी तुमका दिसता? कशी धाडटले आपले एक तर भुरग्यांचो आवय बापायचो एक ते दोन अपुरबायची भुरगीं असतात. सो ह्यो मनान भंय तयार जालो. ह्यो मनांतलो भंय जर कमी करपाक जाय जाल्यार पुलिसाची म्हणजे एक आमकां गरज आसा जो आमकां सदांच म्हणजे सगळ्यासाठीच फायदेशीर आसतलो. एक तो सोशीत एक समाज कार्यात किंवा एक भंय आसचो ना कोणाक भायर सरपाक. बियाक मिळतले ह्या प्रकरणाक? ह्या प्रकरणात आमी नक्की मेळटले आनी सांगतले, मागणी मागतले, प्रश्नच ना. आमी मिशन फॉर लोकल पर्यंत तांकां निवेदनय दितले की हे आमकां गरज आसा आणि जाता तितले बेगिनात बेगीन. नमस्कार, माझे नाव मधुरा गांधी, हांव धारगळेच रावता. आता कशें आसा की दिसान दीस धारगळची परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली आसा. हांव आतां लग्न जावन ह्या गांवांत येयल्लें आसा, आतां म्हाका 20 वर्सां जालीं. त्या 20 वर्सांत जो हांव धारगळेचो बदल पळयता तो खूब नेगेटीव दिशेन चल्लेलो आसा. जाय त्या प्रोजेक्टार आमचो गव्हर्नमेंट परमिशन दिना. धारगळ गांवांतूच कित्याक सगळे प्रोजेक्ट हाडटाय म्हाका खबर ना. धारगळेची खूब वर्सां ताका कित्याक करपाची आसा हें म्हाका खबर ना. आतां हांगासर हाका लागींच एक व्हडलो प्रोजेक्ट येता. तर त्या प्रोजेक्टाक लागून धारगळेची फुडें अशी वाट लागतली, आमच्या फुडल्या पिळगी अशी तशा जातली की आमकां आतां ह्या सगळ्या लोकांक फुडें आमच्या दोळ्यांनी उगड्या दोळ्यांनी पळोवची पडटली. आमचे मुख्यमंत्री, आमचे आमदार तांकां कित्याक धारगळ एकाच गांवांत कित्याक इंट्रस्ट आसा हो म्हाकाय कळना. आतां आयचो इन्सिडंट हो खूब वायट जाल्लो आसा. मे बी तेंचें कितें पर्सनल आनी कितें आसूं शकता तें आमकां खबर ना. पूण अशें इन्सिडंट ह्यान फुडें धारगळे खूब जातले अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक हे जायते जे प्रोजेक्ट धारगळे येता ताका लागून हांगा अशी ही कामां चालूच आसतली. कित्याक डेली आतां सद्या चोरयो तर चालूच आसा. आयकोंक येता की ह्या घरान चोरी जाली, त्या घरान चोरी जाली. तर ड्रग्साचे धंदे आतां खूब चालू आसा ते आमकांय खबर आसा. फुडली पिढी शिक्षण कॉलेज सोडून रेंट कॅब आनी कितें ह्या सगळ्या धंद्याक लागलेली आसा शिक्षण सोडून. सो फुडें धारगळेची ही वाट ही लागपाचीच आसा, हेतून प्रश्न ना. सर गव्हर्नमेंटा कडेन म्हजो रिक्वेस्ट आसा की तुमकां जर धारगळेन आतां प्रोजेक्ट हाडपाचेच आसा तर आमकां तशी आमच्या गांवांतल्या लोकांक सेक्युरिटी दियात, पोलीस फोर्स दियात, CCTV कॅमेराज लायात. कित्याक डेली हायवे वयल्यान आतां जाय ती बायलां म्हणा भुरगीं सगळीं तेंची येणारी वचणारी वाट ही. सो तेंकां कितें तरी सेक्युरिटी जाय. सो त्या बद्दल आमच्या सरकारान चिंतचें. हें हांव आमच्या MLAक सांगून काय अर्थ ना, कित्याक तो केन्ना हांगा एक्टीव आसता अशें आमकां काय दिसना. हांवें काय दोळ्यांनी केन्ना ताका पळोवंक ना. सो आतां हांव आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी रिक्वेस्ट करता की त्यांनी हातूंत बेगिना बेगीन स्वता लक्ष घालचें आनी कितें तरी फुडली नेसेसिटी स्टेप्स घेवची. धन्यवाद. हांव हांगासरलो लोकल हांगासरले ह्या फुडल्या वाड्यार हांव रावता. सांगपाची गजाल म्हणजे जो आयज हो ऋषभ शेटये म्हणून जो म्हाका येता वयता डेल्ली काका म्हणून उलो मारता आनी म्हणजे रिसेंटली ते हांगासर रावपाक गेले. एक्चुली ते मूळ वळद्रेचे. सो रिसेंटली हांगा रावपाक गेले. सो तो आमकां हांगासर कायदेशीर असो बस स्टँड असो ना. हांगासर धारगळेंत इतलो लोकेशन पयशात न्हू जाल्यार बस स्टँड असो ना. आनी जो MVRन जो रस्तो केला पळय ताका रीत ना परवड. रातच्यो स्ट्रीट लायट पेटना. हांगासर मेन स्ट्रीट जो हायवेचे सुद्दां लायटी सुद्दां केल्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या हाका. तांचें कितेंच सारकें ना. सो म्हाका एकूच CMा कडेन मागणें आसा की हांगासर तुमी जर हांगासरलो लोकल कलेक्टर आसा ताका घेवपाचो, मामलेदाराक घेवपाचो आनी ह्या इतल्या पोर्शनाची जी हायवे पासून जितलो हायवे आहा पळय हांगच्यान जो एअरपोर्ट रोड तो टील कोलवाळ मेरेन मातशी एक विजीट दिवपाची विथ CM वांगडा आनी तेणी पळोवपाचें की बाबा हांगासर कितें त्रुटी आहा ती. तुमी म्हणटा पळय की आतां आयज जो इन्सिडंट ह्या आमच्या एका भुरग्याचेर घडला पळय हो एक नॉर्मल आसा. फाल्यां अशें दिन दाडे अशें कितें रेप जावं शकता जावं आनी चोरी जावं शकता, कितें जावं शकता. हांगा हेका मेन म्हणजे कशें आहा पुलीस प्रोटेक्शन. हांव म्हणना तेंच्या कडेन स्टाफ आसा पण ते युटिलायज तेंच्यांनी वेवस्थीत करपाक जाय. हांव तेंकां ब्लेम करिना की तेंचे ते कामान खंय तरी हें आहा म्हणून. तेंकां खंय ना खंय पावट तेंचे कामान बिजीच आसतले. पण हांव CMा कडेन मागता की CMान हांगा एक स्पेशली एक ही व्हॅन जी 100 नंबरची व्हॅन जी आसा पळय हांगा गस्त घालपाक जाय. एक रातीनसून 3-4 फावटी तरी गस्त घालपाक जाय. आनी हांगा खंय जर बाबा अशें अनवळखी मनीस खंय दिश्टी पडटा जाल्यार तेंकां इमिजिएट उबारून व्हरपाचें आनी तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन करपाचें की बाबा हांगासर आतां हो धारगळ दुसरो बिहार जावपाक फाटी ना. सो म्हाजे लोकां कडेन कळकळीची विनंती आहा की हांगासर जे अशे जो अनवळखी पर्सन कोण येता हो सकाळी हो एक जो एक्टिवाचेर जो कोण आसलो पळय ताच्या हातान हँड ग्लोव्ज आसले, 2 हँड ग्लोव्ज. एक्चुली लोकांक कितें दिसलें तो हांगासरलो लेबर म्हणून. कित्याक हांगासर अशे कितलेशेच लेबर भोंवतात. लोकांक दिसलो लेबर म्हणून तेजे कडेन अनदेखा केले लोकांनी. नाल्यार त्याच्या पयलीं एक तेचेच सिस्टरी हांगसून एक गाडी श्रीराम विद्या मंदिरान वयता. ताच्या डॅडीन हांगा सोडलें की 5 मिनटां पयलीं ते गेले
आनी तो थंय हांगा पावता थंय ताचेर हो अटॅक जालो. म्हणून म्हाका अशें दिसता की सीएमान हेचेर जाता तितलो प्रेशर घालपाचो हेंचेर आनी तेणी आपलें काम जें आसा पळय पुलिसांनी आपलें काम वेवस्थीत करचें हाचें हांव सगळ्या पुलीस प्रशासना कडेन मागता आनी सीएमान हेचेर चडान चड हें करपाचें आनी म्हाका हांव लोकल MLA कडेन मागता तेणी सुद्दां हेतून मातसो लक्ष घालचो की जेणे करून आमच्या लोकांक त्रास जावंक जायना. ही धारगळ पळय जी ही आमकां परत आसली तशी सुशिक्षीत आनी बरी नांदान रावता अशी रावपाक जाय अशें हांव मागता. एकूच इतलेंच.